As part of Road Safety Week, the Directorate of Transport distributed helmets to motorcycle pilots from KPM and Sangam. Around 40 helmets were given during the program. The initiative was led by Assistant Director of Transport, Rajesh Shete, along with his staff. हांव आसा केपें मामलेदार ऑफिसा कडेन आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयता हे सगळे जे जावन आसात हे सांगे केपें भागांतले पायलट जेचे लोक खरे विश्वास दवरून आपल्या भुरग्यांक जाणट्याक धाडटा आनी आयज हेच लोकांक जे डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्ट आसा हेणी हेल्मेटाची वांटप केल्ली आसा आनी ही हेल्मेटां दितना तांकां सांगलेलें आसा की लोक तुमचेर विश्वास दवरता तुम्ही ब्रँड एम्बेसिडर आसा आनी तुम्ही समज हेल्मेट घालून भोंवले जाल्यार खंय तरी दुसऱ्याकय जे रायडर आसा तांकांय प्रोत्साहन मेळटले आनी तेय बी हेल्मेट घालून भोंवतले सो तुम्ही पयलीं हेल्मेट घाला तेजेर लोकांकय बी खंय तरी जागृताय निर्माण जातली आनी लोक हेल्मेटच घालून भोंवतले आनी एक्सिडेंट जे जातात ते खंय तरी थांबतले आनी आतां पळोवंक शकता अरावंड 40 पायलटांक ही हेल्मेटां दिल्लीं आसात आनी जे आमी पायलटां कडेन उलयले ते पायलट म्हणटा एक बरी इनिशिएटीव आसा कोणाकडे हेल्मेट घेवपाक ताकना ते हेल्मेट घेतले आनी हेल्मेट घालून भोंवतले जेणे एक्सिडेंट खंय तरी जावपा ना आनी आतां पळोवंक शकतात बरे उमेदीन ते सगळे पायलटांनी हेल्मेट घेतलेले आसा आनी खंय तरी सांगलेलें आसा की आमी हेल्मेट घातले आनी दुसऱ्यांकय हेल्मेट घालपाक सांगतले. रोड सेफ्टी निमित्त आमी आनी वीक चलता त्या निमित्तान आमी हेल्मेटां स्पेशली जे मोटरसायकल चलोवपी आसात ते लोक तांकां दिल्ली आसात कित्याक ते सेफ आसपा जाय ही आमची ड्युटी जाता कित्याक ते लोकांच्या तांचेर एक आमचो विश्वास आसा त्या विश्वासाचेर लोक भुरग्यांक धाडटा आतां ते जर सेफ उरले जाल्यार आमगेले कोण फाटल्यान बसता ताचे कडेन पिलियन रायडर्स म्हणटा आमी ते सेफ उरतले आनी सदांच प्रत्येकान हांवूय प्रत्येका कडेन मागता हांगा प्रत्येकान हेल्मेट घालपाचें जे करून ते आपले जीव वाचयतले आनी फॅमिलीकय बरें जातलें कित्याक जेन्ना कोण एकलो एक्सिडेंट जाता कोणाचो जावं कोण एकलो हॉस्पिटलान उरता सगळे फॅमिलीचेर भार पडटा आनी स्पेशली तातूंत एक जोड बी जर कोण आसा ताका कितें जाल्यार सगळ्यांक त्रास जाता सो हांव लोकां कडेन मागता प्रत्येकान मोटरसायकल चलयतना हेल्मेट घालचें तशेंच गाडी चलयता आसतना सीट बेल्ट घालचो. इनवायट केल्लो हेल्मेट डिस्ट्रीब्यूट करपाक सो द इम्पॉर्टन्स ऑफ हेल्मेट्स आमी तांकां पायलटांक समजायलां हेल्मेट दितना. We have called all the pilots of Kepe Taluka and we have distributed helmets and we have also told them the importance of wearing a helmet and they being brand ambassadors for road safety. So people as the general public will take an example from the pilots and they will follow all the traffic rules. आज आमकां RTO प्लस आमगे मामलेदार केपेचे हांच्यानी आमकां आज हेल्मेट दिलां आनी त्यांनी सांगलां की हे खंयचे पायलटां दिला हेजे कितें सेफ्टी रावपाचें लोकांकूय सेफ्टी रावपाक सांगपाचें दुसरें आमी लोकांक खंय घेवन वयतात तुमी सेफ रावल्यार बाकी सगळे सेफ रावतले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.